नमस्कार. आरडीएक्स गोवाच्या कोकणी खबराचित्रात प्रीती डिसूजाचो तुमकां मायमोगाचो येवकार. पळोवया गोंयच्यो मुखेल घडणुको. काणकोणा जाल्ले घडणुकेचे भाजपाक कांयच पडिल्ले ना, काँग्रेसीचो आरोप. काणकोणा दुर्घटनाग्रस्त इमारतीच्या ढिगाऱ्यांतल्यान शेनवारा आनीक दोगा कामगारांच्यो कुडी मेळ्ळ्यो. लुसफोनिया खेळा खातीर हातात घेतिल्ल्या रस्त्याची कामां पुराय करून 18 जानेवारी मेरेन लुसफोनिया कडेन सुपूर्द करतले सुदीन ढवळीकर. आनी मयेकारांची जमीन विकत घेवपाचो यत्न केलो जाल्यार ताचे परिणाम भयंकर आसतले, मये भूविमोचन कृती समितीची शिटकावणी. आनी आतां खबरो विस्तारान. काणकोणा इतली मोठी घडणूक जाली असून भाजपा सरकार मोदीचे रॅली खातीर गुंग आसा. खरें म्हटल्यार सरकारान मोदीची रॅली रद्द करूंक जाय आसली अशी टिका काँग्रेसीचे म्हणणारे जितेंद्र देशप्रभू हांणी केल्या. 2012 जेन्ना अशीच कालवी घडणूक जाल्ली तेन्ना काँग्रेस सरकारान कार्नवाल रद्द केल्लो. काणकोणा अजूनय दुर्घटनाग्रस्त इमारतींतल्यान कामगारांच्यो कुडी भायर काडपाचें काम चालू आसा. मात भाजपा सरकाराक ताचे कांयच पडिल्ले ना असो आरोपूय तांणी मुखार केला. But here is a tragedy of mammoth proportions. 2 hours ago, or 3 hours ago, another dead body was found. The toll has gone to 27 dead bodies at this hour when I am speaking to you. And many more will follow. In our opinion, there will be total of 42 deaths, and number of them are our Goan brethren. Number of them. Many are not, but there are a number of Goan workers, workmen who have lost their lives. The Honorable Chief Minister did not stop this Modi bandwagon to come here. There is celebration time in Goa. It's very unfortunate. I have nothing to, we don't want to politicize this issue. But there has to be some solidarity of the head of government with those souls who have died unnecessarily because of their apathy, their insensitivity, their total illegal activities with which they have allowed the constructions of those buildings, which have collapsed, because the satellite imagery also proves that this is a water body area, tremendous amount of instability, and all his departments have bent backward to give them approvals and permissions to construct these buildings, which was waiting for a disaster. The Congress demands a judicial inquiry at this stage. Allow every nuance, every illegality, every insensitivity to be investigated. काणकोणा दुर्घटनाग्रस्त इमारतीच्या ढिगाऱ्यांतल्यान शेनवारा दोगा कामगारांच्यो कुडी भायर काडल्यात आनी 2 कुडी दिसतात अशी माहिती भौशीक बांदकाम मंत्री सुदीन ढवळीकर हांणी दिल्या. तशेंच गोंयांत आपतकालीन वेळार सेवा दिवपी एजन्सी उबारपाक सरकारान हातभार लावचो पडटलो अशें तांणी मुखार सांगलां. आरडीएक्स गोवा खातीर मडगांवच्यान मंदार नायक. 2 प्रेतां सकाळीं सापडली. आय एम गोईंग नाव टू काणकोण. आय एम very bad to say that 2 more bodies are recovered today in the morning, and another, as per my knowledge, 2 bodies are likely to get by 2 to 2:30. आजच्या दिसा सकल्ली सगळी डॅब्रीज काढून आम्ही वयर येतले आणि वयली डॅब्रीज जे अर्दी काढल्या ती फुडें कंटिन्युएशन करतले आणि साधारण फाल्यां पर्यंत तरी सगळी डॅब्रीज काडपाचें आमचें इंटेन्शन आसा आणि सगळे बॉडी काडल्या नंतरूच बाकीच्या कामाक आमी हात घालतले. ताचे पयलीं आमी कांय करतले. कडेन कांयच नाशिल्लें कारण दीस इज द फर्स्ट इन्सिडंट हॅपन इन गोवा. आज बसून आमी अशें आयकल्लें आज बसून की खंय स्लॅब घालता जाल्यार एक स्लॅब कोसळ्ळो
किंवा वयलो फ्लोर तो स्लॅब घालता त्याचो फ्लोर कोसळ्ळो किंवा सज्ज कोसळ्ळे पूण दिस इज अ समथींग डिफरंट जी 5 फ्लोर बिल्डींग एका 5 मिनटां भितर कोसळटा हें समथींग डिफरंट आनी पत्त्या सारकी म्हणजे पत्ते आमी घालून बंगलो कसो बांदता तशें कार्ड्साचो बंगलो कसो बांदता आनी ताका सात लायले म्हणून सकयल पटा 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 करून पडटा तशी ही कोसळ्ळी. वॉट इज माय ओपिनियन this is there are 3-4 issues. One is substandard work. Number 2, the work which is carried out is on filling area. Footings were put on filling area. There was no cross sections of the beams. And तिसरे कोणीच तातूंत स्टडी केल्ली नाशिल्ल्या कारणान ह्यो गोश्टी जाल्या. आमचो जो डिजास्टर मॅनेजमेंट आसा ताजे अंडर आमी हे सगळ्यो गोश्टी आतां एकठांय करपाचो प्रयत्न करतले कारण काही गोश्टी आसा अश्यो आतां फॉर एग्जाम्पल हे मशीन हाडून दवरलें आनी वर्सभर तें तशेंच उरलें जाल्यार तें वाट लागतलें कारण ताचो कॉस्टूच आसा ल्हान मशिनाचो सुद्दां 1.8 crores आनी मोठ्या मशिनाचो 4.5 crores. सो आमी तेंय पळोवचें पडटलें. इन्स्टेड ऑफ दॅट खंयच्यो तरी एजन्सीचे कोटेशन्स घेवन दवरप मुंबय असो किंवा गोंयच्या आणि गोंया एजन्सी तयार करपाक आमी हातभार लावप हें म्हाका दिसता चड बरें आसा. मडगांव लुसोफोनिया खातीर हातात घेतिल्ल्या रस्त्यांची कामां येता त्या 4 दिसां भितर पुराय जातली आणि उरिल्ल्या रस्त्याची कामां पुराय करून 18 जानेवारी मेरेन लुसोफोनिया कडेन सुपूर्द करतले अशी माहिती भौशीक बांदकाम मंत्री सुदीन ढवळीकर हांणी दिल्या. RDX गोवा खातीर मडगांवच्यान मंदार नायक. रस्ते जे आसा लुसोफोनियाचे आनी जे PWD लागता त्या विशींच हांव उलयतां. आमी जें काम हॉटमिक्स किंवा बायपास रोड घेतला तो कंप्लीट जाल्लो आसा. येता ते 4 दिसांत मडगांवच्यो जे कामां घेतल्या ती कंप्लीट जातली आनी उरिल्लीं कामां 18 तारीख पर्यंत कंप्लीट जावन आमी लुसोफोनिया कडेन सुपूर्द करतले. सध्या मयेकारांची सुवात विकपाचें कारस्थान मोठ्या प्रमाणात चल्लां. मात मयेकारांची 1 इंच लेगीत जमीन भायल्यान दिवचे नात आनी जर कोणे मयेकारांची जमीन घेवपाचो यत्न केलो जाल्यार ताचे परिणाम भयंकर जातले अशी शिटकावणी मये भूविमोचन कृती समितीचे अध्यक्ष काशीनाथ मयेकर हांणी दिल्या. RDX गोवा खातीर मयेच्यान सुदेश मयेकर. त्या मयेच्या ह्या जमनी संदर्भात एक व्हडलें डिलिंग जावपाची जाल्लेलें आसा आनी कितलेशाच कोटींचो वेव्हार मयाची जमीन विकपा खातीर जाल्लेलो आसा. आमी सांगपाक सोदतात की मयाची जमीन जी आसा ही जमीन मयाकारांची आसा. जे कोण डिलिंग करतात तांकां आमी सांगूंक सोदतात आमी मयाची 1 सूदभर सुद्दां जमीन तुमकां घेवपाक दिवचे नात हें लक्षांत दवरात. आनी जर असो घेवपाचो जर प्रयत्न केलो जाल्यार तेजे परिणाम गंभीर जातले हे तेंच्यांनी लक्षांत दवरचें. मयाची जमीन जी आसा ही जमीन ग्राम संस्थेची आसा. मुखावयल्यो खबरो पळोवच्या पयलीं घेवया एक ल्हानसो विसव. जी फुलां काल देवाच्या पांयाकडे आशिल्लीं त्या फुलांनी आज तूं त्याच देवाची भुंय वाडटा. उदकान उडयल्लें प्लास्टीक आमच्यो दर्यादेगो पळय कितले बुरश्यो करता. येताना देवाक चांगलेले पिका राखतलो. कुडीन येताना देवाक चांगलेले पिका राखतलो. Under Goa Non-Biodegradable Garbage Control Act 1996, littering of public places with garbage shall be punished with imprisonment for a term of which may extend to a month, or with fine which may extend to ₹5,000, or with both. Persons in possession of unlabeled and or plastic carry bags less than 40 microns shall be prosecuted under Environment Protection Act 1986. हांव सांबाळचो ना जाल्यार कोण सांबाळटलो. Presenting Goa's biggest family restaurant and bar. A well-defined ambiance that suits every age. Serving authentic Goan and Mugg cuisine. A perfect place to celebrate every remarkable moment. Your all-time hunger satisfied here. Casa Bosle, above Cafe Bosle, near National Theatre, Panaji, Goa. Lucky Enterprises Wholesale and Retail Shop. Designer sarees,
designer salwar kameez, salwar suits, kurti, leggings, nighty and cotton collection. Shop number 1 and 2, Sweet Home Symphony, near New Railway Bridge, Margao, Goa. Contact 9158057860, 9673497222. Lucky Enterprises. Hey, why are you so gloomy? Arey, getting mad to locate what to give to my parents. I had to give my insurance premium this month, so the budget is also limited. No problem, dear. You're probably not following the newspapers. Why? What happened? What's special in the newspaper? It's emotions, emotions and only emotion. An exclusive new brand store with all imported gift items, glassware, novelties, home decor, etc. They are even running Christmas and New Year bonanza up to 5th of January 2014. First time in Goa, you get 10% discount on any purchase. Get an assured suit length or kitchenware on any purchase over ₹2,000 only. You get a complimentary dining voucher for 2 packs worth ₹1,000. Last but not the least, you get a chance to win a lottery for 2 to Bangkok. Don't you feel it's one-stop location for all your needs? Can you take me there now only? Let's go. Correctly said, it's the first time in Goa. Just unbelievable and awesome. सोबीत दिसचे अशें कोणाक दिसना. भांगार सोबीत काय वाडयता. भांगार आनी रुप्या वस्ती खातीर साळकार ज्वेलर्स, कदम बस स्टँड, पणजे. भांगार म्हारग जाला? घेवं नाकात. गोल्ड प्लेटेड कांकणां, पाटली, पिचोडी तोडे घेयात. वैभव ज्वेलर्स, साळकार ज्वेलर्सा सामकार, कदम बस स्टँड, पणजे. हांगा क्रिस्टल माळो आनी हैदराबादी मोतयाय मेळटा. एकदा येयात आनी धादोशी जायात. साळकार ज्वेलर्स. धुंद चांदण्या रात्री, रोमांच रोम अनगात्री, लाघवी तुझे स्मित, छेडती नवे गीत, चंद्रगीत चंद्रगीत चंद्रगीत. या माझ्या स्वप्न महाली क्षण रंगले मन दंगले, जादू तुझ्या स्पर्शाची मी प्रेम रंगी रंगले. उमलली नवी एक प्रीत, चंद्रगीत चंद्रगीत चंद्रगीत. आतिथ्य आणि स्मित म्हणजेच हॉटेल चंद्रगीत. आरामदायी प्रशस्त एअर कंडिशन खोल्या, केबल टीव्ही, शॉवरची सोय. मध्यवर्ती ठिकाण पणजी म्हापसा महामार्गावर, पदवरी, गोवा इथे. विसवापरांत तुमकां येवकार. वास्कोचे रॉकी रॉड्रिक्स आनी जोज रॉड्रिक्स हांचेर हल्लो केल्ल्या सुमार 4 हल्लेखोरांक जाता तितले बेगीन अटक करची अशी मागणी घेवन वास्कोचो तिडकल्लो नुस्तेकारांचो पंगड आनी कांय विद्यार्थी वास्को पुलीस स्थानकाचेर एकठांय जाले. ह्या वेळार उपअधीक्षक लॉरेन्स डिसुजा हांणी ह्या प्रकरणात अडकल्ल्या दुबावितांक अटक करपाचें उतर तिडकल्ल्या लोकांक दिलें. आरडीएक्स गोवा खातीर वास्कोच्यान किरण बोरकर. एक ऑफेन्स रजिस्टर्ड जाल्लो आसा, अटेम्प्ट टू मर्डर अगेन्स्ट ग्राशियस, मागीर गणेश, मागीर तुजो मुबारक आनी भास्कर म्हणून. ह्या भुरग्यांनी दोगा जाण भावांक मारलो. एकलो सिरियस आहा आनी ही इज एडमिटेड इन टू GMC.
सो ऑड एश्युरन्स कितें डिस्कशन जालां आनी कितें म्हणून ते हांव उलयल्लो की ताका आजून पासून कित्याक अरेस्ट करना. आमी सांगलें ऑलरेडी पुलीस हॅव बीन मूव, दे आर नॉट दे इन देर रेसिडेंस. आतां पुलीस टीम धाडलेली आहा, तांकां ही मेळता ते अरेस्ट करपाक. 4 जाण बारबरी आहा टीम. साहेब आता इन्सिडेंटाक 2 दीस जाले, तुमी तांकां एब्सकॉन्डिंग बी डिक्लेअर केले ना. आता पुलीस सगळे गेल्ले व्हेरीफाय करतात, कॉल डिटेल हे ते सगळे काढून चालू. इन द कोर्स ऑफ 4-5 days जातले हे करतले सांगले. 2 महिने पयलीं हांवें इंडियन कंप्लेन केलो. हांवें 2 महिने पयलीं हांवें इंडियन कंप्लेन दिला, रिपोर्ट दिलेलो हांकां. आनी कंप्लेन तुका ती लेटर सोदता हांव, म्हाका अजून लेटर मेळना ती. हांव PI विचारलो तुका ती लेटर आहा काय म्हणून. म्हणलें ना म्हाका सद्या तर लेटर ना. तुमी आयज सगळी पुलीस स्टेशनार जमाव घेवन येयला, कित्या खातीर येयला? आमी येयले फकत हिंग मिसअंडरस्टँड जाला म्हणजे आमी हें केलां, बाजार बंद करपा लागून आमी हें केलें, मोर्चा बी काडला. तेका लागून कांय ना, हांव फकत येयलां. हांव येवपा नासलो पूण येयलां मुगे भावा लागून. तो आयज हॉस्पिटलान न्हिदलो आहा. हांव तेका लागून येयलां. आयज पासून तेणी तांकां कांय कोणा हें केलो नाय, धरलो नाय मुगे. तेका लागून हांव येयली. फोंडें नगरपालिकेची नगराध्यक्ष राधिका नायक धेंपे कॉलेजीची प्राध्यापक आशिल्ल्यान तिका सरकारी अनुदान मेळपाक जायना, मात ती दोनूय पदां सांबाळून सरकाराक फटयता. देखून ह्या प्रकरणा खातीर तिचेर FIR फायल करून योग्य ती चौकशी करची अशी मागणी अखिल गोंय खासगी बसतनी संघटनेचे महासचिव आनी RTI एक्टिव्हिस्ट सुदीप तामणकर हांणी केल्या. RDX गोवा खातीर पणजेच्यान यशवंत परब. फोंडा म्युनिसिपालिटीची जी पळय चेअरपर्सन आसा राधिका नायक, आनी ही धेंपे कॉलेज पळय जे आसा आल्तिनो भागांत, त्या कॉलेजीची खंय तरी प्रिन्सिपल आसा. आनी मागीर इलेक्शन कॉन्टेस्ट करून निवडून येवन आयज थंयसर चेअरपर्सन म्हणून थंयसर ताबो घेतलेलो आसा. हो चेअरपर्सन म्हणून ताबो घेतना धेंपे कॉलेजी कडेन जेन्ना परमिशन मागले गेले तेन्ना धेंपे कॉलेजीन लेटर दितना क्लियर तितून सांगला की you are also requested to ensure that no remuneration, salary or consideration to be received in by in any form. जे कसल्याच तरेचे मानधन किंवा सॅलरी किंवा रेम्युनरेशन सरकाराचे घेवप ना म्हणून. राधिका नायक हेच्या अंडर डॉक्टर राधिका नायक जे पळय आसा प्रिन्सिपल गव्हर्मेंट ग्रांट पळय जे दिता धेंपे कॉलेजीक, ती धेंपो चॅरिटीज ट्रस्टाची पळय जी कॉलेज आसा तिका गव्हर्मेंट ग्रांट येता. तेन्ना ह्या कॉलेजीची प्रिन्सिपल म्हणून रावन परत फोंडा म्युनिसिपालिटीची चेअरपर्सन म्हणून थंयसरूय काम करता. तेन्ना हितून जे पळय स्टेट एक्चेकराक पळय लॉस जाता, फॉर्जरी पळय जी जाल्या, क्रिमिनल ब्रीच ऑफ ट्रस्ट, कॉमन इंटेन्शन आनी लॉस टू स्टेट एक्चेकर एप्रोप्रिएट सेक्शना प्रमाणे इमिजिएटली FIR रजिस्टर करची आनी तिचेर एक्शन घेवची अशी आमी मागणी केल्लेली आसा. 108 जे पळय कामगार वर्ग आसा हेंच्यांनी हालींच संपाची घोशणा केल्लेली, तेंचेर खंय तरी अन्याय जाता. काणकोणा रुबी रेजिडेन्सीत जाल्ल्या इमारत दुर्घटनेक जापसालदार आशिल्ल्या मनशांक बेगोबेग अटक करून तांचेर कारवाय करची अशी मागणी गोवा बचाव अभियानाची निमंत्रक सबीना मार्टिन्स हिणें केल्या. संबंधीत घडणूक सरकाराच्या घाळपणाक लागून तशेंच भ्रष्टाचाराक लागून घडल्या असो आरोपूय तिणें मुखार केला. RDX गोवा खातीर पणजेच्यान यशवंत परब. Our first reaction was that if these people were family members or relatives of the powers to be, would the action of rescues be so slow? So that is what we sought. Secondly is the workers who were there present, they had no rations. There was no emergency relief given to them. There was one woman who jumped from the building, her legs are broken, they are in hospital. There's actually no record. So this is what we can see, the tragedy that has happened. A lot of people have invested their money in these flats. There were flat owners very desperate because people have taken loans and invested in that building. So we could see how this whole building collapse was having an impact on the people. They have filled the sand to a height, I think, which could be approximately 3 floor. And it was just a loose sand which we could see. There was a retaining wall which was holding that pillar. The punishment the government has to do. There's no two ways about it.
the Chief Minister is shifting the blame to the officers. Now, when any good happens, the Chief Minister takes credit. When anything bad happens, then it is down to the officers. So since he heads the Town and Country Planning Department, he is the Minister for Town and Country Planning, the Chief Minister, finally, as we say, the buck stops with the Chief Minister. So this is the entire criminal negligence or corruption that is taking place. It is the Chief Minister who is responsible to see that it doesn't happen. राजेंद्र तालक क्रिएशन आणि आयरिस प्रोडक्शन प्रस्तुत अ रेनी डे ह्या फिल्माचे उक्तावण गोंयांत आणि महाराष्ट्रात 31 जानेवारीक जातले. गोंयांत वा हेर कडेन ज्या रितीन भ्रष्टाचार चलतात ते चुकीचे आसा आणि हाचेर मात करपाची गरज आसा हेच ह्या फिल्मात दाखोवपाचो यत्न केला. हे फिल्म कोंकणी तशेंच मराठी भाशेत आसतले म्हणपाची माहिती अ रेनी डे फिल्माचे निर्माते राजेंद्र तालक हांणी दिल्या. RDX खातीर पणजेच्यान गौतम शिरोडकार. टोटल गोंयांत शूट केल्लें आसा. टोटली हे 2 लँग्वेजीन आसा, मराठीन आनी कोंकणीन डब केल्लें आसा. फिल्म जो बेज आसा की जे करप्शन सगळे कडेन चल्ला. तुमकां खबर आसतलें की आमची फिल्मां राजेंद्र तालक क्रिएशनची जी फिल्मां येतात ती बेसिकली कनेक्टेड विथ लॉट ऑफ सोशल इश्यूज आनी ज्याचेर खरी सगळी रिजनल सिनेमा हो ताजेरूच डिपेंड आसता. सबंद भारतभर जर तुमी पळयात जाल्यार रिजनल सिनेमा तुमकां चड कमर्शियल एस्पेक्ट मेळना. भारतात कायदे खूब आसात, कायदे पाळणारे कमी आसा आनी कायदे पाळनात तांकां शिक्षा करणारे कमी आसात. सो ताका लागून नवीन लोकपाल किंवा नवीन पार्टी येवन कांय जावपाचें ना. आपसारकी कितें केल्यार जाता जाल्यार हे आमचे फिल्म सांगतले. जे लोक आमचे हे फिल्म पळयतले कळ्ळें रेनी डे ते जरूर म्हणटले की लोकपालाची गरज ना आनी आपाची गरज ना, आमचे कडेन पार्टी आसतात तुवेंच खूब जाल्यो. फिल्म इज रिलीजिंग ऑन 31st इन गोवा एंड महाराष्ट्र. बरे गोंयचे कलाकार तातूंत भाग घेतला, सगळ्यांनी बरें काम केल्लें आसा आणि पिक्चर सुरेख आसा. एक नॉवल आयडिया, एक नॉवल कॉन्सेप्ट. Though it is based on the topic of corruption, but it has been handled in a very unique, very different fashion, where all the sounds and the rain and the different characters, they portray a very beautiful storyline. आता तो रिलीज जावपाचो आसा. तर परत एकदा घेऊया एक ल्हानसो विसव. Established in 1974, the Pride of Goa Hotel Fidalgo, situated in the heart of Panjim city on 18 June Road, offers 4-star luxury. Live in style at lavishly designed rooms at affordable rates. 103 elegant rooms with the Fidalgo Food Enclave. Well-equipped venues for banquets and conferences, with 6 halls to choose from. Escape from hectic schedules and pamper yourself at the health spa. Combining business with pleasure, Hotel Fidalgo. Mallikarjun Caterers. We accept soft drinks, ice creams, veg and non-veg buffet orders for weddings, birthdays and other occasions. We also undertake pandal and stage decorations with lightings. Contact Anand Bandekar, Pansolem, Concon, Goa. Phone number 3130-178, 9823524014 or 9405166141. Mallikarjun Caterers. Link Point Advertising, Communication, Designing. Offers for audio-visual production support. Advertisement, Films. Corporate Profile. Documentary. Weddings, Conference Recordings. Audio recordings and dubbing. Making of features and short films. Shooting, equipment hire. Call 9850089429. 750-7390-960. हांव सांबाळचो ना जाल्यार कोण सांबाळतलो. राखपाक गोंयची सोबीतकाय कोण वावुरतलो.
येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो. कुडी येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो. हांव सांबाळचो ना जाल्यार कोण सांबाळतलो. आमच्या भोंवतणी एकठांय जावपी गार्बेजीक आमी कोणूच न्हय, आमीच रिस्पॉन्सिबल आसतात. घुसपट जमनीची जाल्यार कोण रिजवतलो. नितळसाणीन रावप हो आमचो अधिकार आसा, पण त्याच बरोबर ती आमची गरज आनी जबाबदारी आसा. हांव सांबाळचो ना जाल्यार कोण सांबाळतलो. राखपा गोंयची सोबीत काय कोण वावुरतलो. ही माती लागता मोजी माय म्हाका तिची अपुरबाय. कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो. कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो. दिसा उपरांत तुमकां येवकार. काणकोणच्या रुबी रेजिडेन्सी इमारत दुर्घटना घडिल्ले सुवातेचेर मदत वावर करपाक गुल्ल आशिल्ल्या पुलीस यंत्रणेचो फायदो घेवन चोरांनी काणकोणांत साबार वाठारांनी चोरयो करून लाखांनी मालवत फारयलो. घरांची दारां फोडून चोरांनी घरांतल्यो भांगराच्यो वस्ती आनी हेर मालवत फारायलो. RDX गोवा खातीर काणकोणच्यान बबेश बोरकर. कितल्या सुमारे घडण घडली? कितल्या सुमारे हांव गेलेले मागीर पावणे पांचांक फोन केलो. 4 कापणे येयले. कितले पयशे कितले आशिल्ले? लॉक तेका आसले दिसावी. पुलिसांक कंप्लेन केली न्हू. तुम्ही पुलिसांक कितले वेळ दिला बरोबर? कितल्यान दिला? 4 लाखां आनी कितें? कॅश कितली? ग्रामीण विकासा संबंधान आशिल्ल्या केंद्राच्या साबार येवजण्यांविशीं खास करून बायलां आनी तरणाट्यां येवजण्यांची जागृताय करपाच्या हेतान 14व्या भारत निर्माण भौशीक म्हायती मोहीम 13 जानेवारी सावन मडगांवां सुरू जातली. 13 ते 15 जानेवारी मजगती चलपी ही कार्यावळ मडगांवच्या BPS क्लबाच्या सभाघरांत जातली. RDX गोवा खातीर मडगांवच्यान मंदार नायक. भारत निर्माण प्रोग्राम started in 2006 and all over the country it is being implemented. The schemes are formulated by Government of India, but they are implemented under the Rural Development Agency, under the Women and Child Development Programs, or under Agriculture and Social Welfare Department. The program will start on 14th it will be technical session, and in this technical session all the schemes of these flagship programs will be discussed threadbare by the resource persons from the different organizations and also from the departments. Now this program will start at BPS Pavilion Hall, and it will begin at around 4 PM on the first day with competition, folk dance competition of district South Goa, thrift societies, self-help groups, women self-help groups registered under RDA, BDOs, etc. And the motive is to make them active, the rural population, make them active and really fulfill the concept of empowering the women, because most of the women were from the rural, they don't have scope to come out of their houses. Now through these self-help groups we are going to give them some stalls. These around 16 stalls we are going to give them, and they will exhibit their talents, their skills, and this will be whatever they have done through a cooperative association, self-help groups, they are going to showcase their activities there. निमाणे कडेन खबराचित्र सोंपोवच्या आदी परत एक फावट पळोवया गोंयच्यो मुखेल घडणुको. काणकोणां जाल्ले घडणुकेचे भाजपाक कांयच पडिल्ले ना, काँग्रेसीचो आरोप. काणकोणां दुर्घटनाग्रस्त इमारतीच्या ढिगाऱ्यांतल्यान शेनवारा आनीक 2 कामगारांच्यो कुडी मेळ्ळ्यो. लुसफोनिया खेळा खातीर हातात घेतिल्ल्या रस्त्याची कामां पुराय करून 18 जानेवारी मेरेन लुसफोनिया कडेन सुपूर्द करतले सुदीन ढवळीकर.
आनी मयेकारांची जमीन विकत घेवपाचो यत्न केलो जाल्यार ताचे परिणाम भयंकर आसतले मये भूविमोचन कृती समितीची शिटकावणी. इथे ताचे कोंकणी खबराचित्र हांगाच सोंपता. पळयत रावत RDX गोवा. देव बरें करूं.